आता मागीर सद्दां येता टँकर टँकर म्हण ह्याच वर्सा तो पयलो कशें करताले तुमी करून येवनूच फक्त ना पयलो कशें उदकाचें हें करताले पयलीं आमी सकयल बांयचेर ना जाल्यार मागीर सकयल त्या रस्त्यान पयलीं सकयल रोड गेला थिंगच्यान मातयेच्यान हाडप मातयाची घेवन येताले थंयच्यान मातयाची घेवन अरे येताले बापरे आनी आतां बांय बी सुकले ह्या वर्सा खावपाक जावं उदक ना बांय बी थंयच्यान मातया हाडटाले सकयल तो लास्ट पळय रोड गेलो पळय थिंग ती मदीं एक शेतां बांय आसा त्या बांयची उदक हाडून खावपा आमी पूण आतां उदक जाता मे म्हयन्यात हां एप्रिला उदक जाता आतां गिमाक हय थिंग उरता त्या बांय उरता आनी मे म्हयन्याक मे म्हयन्या बी थिंगच्यान हाडप आतां हे 2 म्हयने सामके त्रास जाता आमकां उदकाक अशी आमकां आतां हेजी झरी उदक मेळटा पूण ते चालूच आसता आतां पळय त्या झरी ते मातशें पडटा पळय ते सुकले न्हू यातून त्रास जावपा तुमकां फुडें अशें गेले तुमी घरा कडेन आतां येयले सरकारान कांय करूं ना ना गोवोरमेंटान कितें केलां कांयच ना इतली वर्सां कांयच करूं ना आनी घरा घरा नळ आसा म्हणून सरकार सांगता तर कितें हर घर हर घर नळ म्हणटा हर घर नळ पूण आमकां फायदो कितें आसा आतां आमी ह्या खेडेगांव कोण पळयता फक्त सिटी एरिया पळोवप ह्या गरीब लोकांक कोण खंय पळयता गरीब लोकूय मत मारता न्हू रे आं गरीब लोकूय मत मारता न्हू रे बाबा मत गरीब लोक एकान एक मत मारता कितें हय पूण येयलेल्या वर्सान हांव अशें करता तूं तशें करता आमदाराक आमदार जालो मंत्री जालो तेन्ना कांय ना कांय ना स्टार्टींग आसपासून दितले आपण असं करता तसं करता पूण फुडें कांय ना फुडें कांयच ना येयलो गेलो येयलो गेलो तुमकां फुल येयलो गेलो आपूण असं करतलो तसं करता पूण फुडें कांय करपा ना फुडें कांय करपा ना आनी फुडें थिंग गेल्यार तांचे फुड्यान गेल्यार आतां आमकां लायक न्हू हय तुगे हो लिडराक घेवन यो तो लिडराक घेवन यो आनी ह्या सरपंचाक घेवन यो आमदाराक घेवन यो असलें कितें भाऊ म्हाका एक सांग आमी एक बारीक व्हिडिओ काडपाक सोदता ते ड्रम पळयले मरे तेजे सो आमी व्हिडिओ काडटना तुमी उलोवपाक शकता आमी उलयतले म्हणल्यार तुमकां उदका लागून म्हाजे त्रास जाता पळय न्हू तेजेर धरता आनी कांयच ना उदकाचेर तर आमी अशें रावता मरे बॅरल दाखयता आनी आमी उलयता की बाबा तुमकां त्रास जाता तर तुमकां कितें आतां तुमी सांगलें पळय तितले सकल्यान उदक हाडटाले म्हणून कितले त्रास जाता हें आतां झरी सुकले म्हणल्यार तेजे मागीर आमी उलयता कितें आसता फुडलें असं पसंत एक काम कर तुम्ही पॉज करा एक मिनिट चल सुदाकर करवे ना कर मरे करवे 1 2 3 आमची वन ऑफ द टीम हांगा येयल्या विरेशूय आयज बरोबर आसा आमचे आनी फूल काणकोण आमी कंप्लीट करपाक सोदता तितको फास्ट आनी ही सगळी आमची काणकोणची टीम आमचे वांगडा प्रेमानंद भैया प्रेमानंद गावड्या प्रेमानंद आसा आनी एकटो आमचो मागीर आमच्या वांगडा विनायक आसा शैलेश आसा आनी हे सगळे भुरगे आसा ते टॉर्च घेवन रावले इतके जाण आनी हांगा जेन्ना वयर येयले हांगा रस्तो पयलीं म्हणल्यार ना वाटेर कसल्योच लायटी ना आनी तेच बरोबर जो भाऊ आमकां सुदाकर गांवकर हांगा आमी जेन्ना पळयले आनी शॉक जाले अशें करून रावले हे सगळे कडेन आमकां दिसता कित्याक खेडे गांवांनी खंयच मेळना आमकां आनी भाऊन आमकां गाडयेर बसून तेंच सांगलें की तुमी सिटीन डेव्हलपमेंट करता सिटीचे डेव्हलपमेंटूय आमी जाणा स्मार्ट सिटीच्या नांवार कितें चल्लां आनी कशे तरेन हेंची लूट चालू आहा ती जेन्ना आमी हांगा वयर येयले तेन्ना पळयलें की सगळे कडेन बॅरलां हाडून दवरल्या आनी भाऊन आपली कथा सांगली कशे त्रास जाता तांकां तेंची झर आसा ती लास्ट आतां एप्रील मे म्हयने म्हणल्यार ते कांयच येना थंय आनी ते खंय बरें वयताले ते सकयल्यान उदक हाडून ते वयर बावडे घेवन येता इतकी तेंची बायलां आनी हार काडटा सगळे मागीर सगळे आतां खंय तरी गाडयो जाल्यार थंयच्यान ते हाडटा अशें सांगलें भाऊच्याच तोंडाच्यान आयकूया आमी की कशे तेंचे हाल जाले ते भाऊ आमच्या वांगडा आसा सुदाकर गांवकर जे करवे वाडो आसा थंय आसा हांव करवे गोटेकर वाडो आमगेलो थंय आमी आमगे पयलीं हाज्या पंचायतान पयलीं ओल्ड डेजान आमी हिंगा रावता आसतानी कितें म्हणटकच आमकां हिंगा उदक ना रस्तो ना लायट एक 7-8 वर्सांनी आतां लायट पावली कितें रस्तो अजिबात ना कोणाक कितें बरें ना जाल्यार व्हरपा पावसा बिसा सामके त्रास जाता कितें म्हणटकच आतां आमकां गव्हर्मेंट कितें हें करता जाल्यार ते गव्हर्मेंट कांय वासूस करना पंच आसले ते कांयच वासूस करना ह्या 1 वर्साक ह्या पंचान आतां आमकां उदक हाडून दिता ह्या 2 वर्सांक गेल्या वर्साक आनीक ह्या वर्साक कितें आनीक हेजे फुडें आतां आमकां तुमी कोणी हें करता ते आमकां हेल्प केलें जाल्यार आमकां उदक आनी लायट आमी साम मेन गरजेची कितें ती उदक आमकां लायट ही पावपाक जाय ते उदक हाडून दिता टँकराचें उदक हय हें टँकराचें तुमी पिवपाकूय तेच यूज करता हय पिवपाक यूज करता आमी ओके आमी सगळे जाणा टँकराचें उदक कशें तरेन आसता तें आनी तें उदक पितकीर जेन्ना आमी गांवगिऱ्या वाठारांत रावता तेन्ना आमकां बांयचें उदक संवय आसता पिवपाची जावं आमच्या नळाचें सुद्दां ओके अशें पूण बांयचे हांगचे लोक आसा ते झरीचे नाल्यार बांयचे लोक उदक पिताले आनी अकस्मात जेन्ना हो चेंजीस जाता
तेन्ना खंय तरी त्रास जाता म्हणून हे शुगर आसा कित्याक आमकां जेन्ना ते भुरगो मेळ्ळो तो सामको थोकलेन एडमीट जावन येयलो ताका हांगा सराचें हें आशिल्लें तेन्ना ताका विचारलें दुसरे वाड्यार सकयल आनी तेन्ना ताका विचारलें तेन्ना सेम सांगलें की हे चेंजीस जाल्ल्या कारणान हे प्रॉब्लेम जाता म्हणून. आतां हो सरकार जो सांगता हर घर जल हर घर नल हे हर घर जलाचे नारे आसा ते फक्त तुमी व्हडले व्हडले एडवर्टायज दिवन ते दाखोवपाचे तेजे सारखे भाऊन म्हणले ते कांयच फायदो ना. हे पिशान काडटा हे लोकांक कळपा जाय जे तांकां आयज बिलीव करता तांकां कळपा जाय की ही BJP सरकार जावं पयलीं काँग्रेस आशिल्ले ते आतां BJP मय जाल्ले आसा सगळे ते तितून उडयो मारून हे डेव्हलपमेंट लागलो हो एक्च्युअल डेव्हलपमेंट गांवचो जे जाग्यार लायट ना तेणे लायट सांगली ती स्ट्रीट लायट सांगना तेणे रस्त्यार आतां एक खंय तरी तेंचो भितर आसा तो एक आतां लायट येयला आसतली फाटल्या खूब आनी हे तरेन आयज आमचे रस्त्यार कांयच लायट ना आनी हे तरेन हे डेव्हलपमेंट करता हांगा कसलो डेव्हलपमेंट तो खबर ना. आमी टॅक्स पे करता तांकां पण हे आयज पर्यंत जे बेजीक सादी नेसेसिटी लायट उदक मागीर जे रावपाक लागून घर आसपा जाय ते ना. आनी हे आयज हे जे मायग्रंटाचे जे सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिवन जेन्ना तेंची जमीनदोस केल्ली आसा तांकां रिहेबिलिट करपाची गजाली उलयता आनी आयज आमचो गोंयकार जो आसा तो स्वताक रडटा. हे लोकांनी प्रत्येकान विचार करपा जाय. आरजी कटिबद्ध आसतली हे जे काम करता रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी रेव्होल्युशनरी क्रांतिकारी हे जे काम करता आमी ते कटिबद्ध ते फक्त इलेक्शना पुरतीच उरना आमी चालू आसता आमचे भोंवप चालू आसता म्हणून आयज जे एक्सपेक्ट हे मेळटा आमकां लोकां कडल्यान जे आमकां एक्सेप्टन्स मेळटा तो तेच रिजन आसा कित्याक आमी इलेक्शन जालें की भितर बसले ना आमी लोकां मदीं गेले लोकां वांगडा भोंवले लोकांची कितें समस्या आशिल्ली ती जाणून घेतली कित्याक आमकां खबर आसा जे सोल्युशन आसा ते लोकां कडेन आसा पूण ते सोल्युशन दिवपाक लागून एटलिस्ट तेंचे फुड्यान एक 2 मिनटां बसपा जाय. जे तेंचे कडेन उपाय सगळे तुमचेच कडेन आसा हांगच्यान कशें येवपा जाय उदक ते गांवगिरे वाठार ते जे हे आसा ते ट्रायबल लोक हे सगळे तेंचो फंड आसा तेजेर हांव मागता जो आमचो प्रेमानंद भाऊ आसा तेणें सांगचें की कितको फंड आसा लोकांक खबर ना आनी आमी अवेरनेस करीत रावतले. हे जे नालायक जे बसलेले आसा लोकांक आयज हे करता आमगे चिड्डून माड्डून उडयता ते भाऊ कडेन हांव मागता की ट्रायबल फंडा बद्दल तुमी मुद्दम सांगता कितको फंड आनी कितको फंड ते कशे यूज करता ते. सो काणकोण तालुक्यान आसा आमी आनी आमचे भाऊन सांगला त्या प्रमाणे आज आमी काणकोण चौफेर दौरो आशिल्लो आनी ते गेले त्या प्रमाणे काणकोणान हांगा सुद्दां येतलो जाल्यार वेवस्थीत रस्तो ना रस्त्याचे लायटीचे प्रोविजन सारकें ना म्हणजे आज जे भुरगे सुद्दां जे कामा वयल्यान येता लेट येतात हांगसर खंयच्योच IDC फॅक्टरी सुद्दां पयस आसा पयस कामाक वयता लेट येता घरा कडेन येतना तांकां वाटेर येवपाक लायटी ना जावं रस्तो सारको ना हे कंडिशनान लोक हांगा वावरतात. म्हणजे आज जे ट्रायबल लोक आसा आनी जो ट्रायबलाचो फंड आसा म्हणजे जवळ जवळ 2600 कोटी वर्साक म्हणून आसा आनी तातूंतलो जवळ जवळ एक 20% सुद्दां यूज जायना. म्हणजे हो पयसो यूज जायना कित्याक जायना कशें जायना हे आमकां खबर ना पूण आमी सांगूंक सोदता जेन्ना आमी सिस्टमान वतले तेन्ना हो पयसो कसो यूज करपाचो कितें यूज करपाचें हें आमी कटिबद्ध आसतले करपाक. म्हणजे जेणे करून जे ट्रायबल लोक आसा जे मूळ गोंयकार आसा तांकां ह्यो सुविधा मेळपाक जाय आनी हे सुविधा पासून कितलींशीं वर्सां आज गोंय स्वतंत्र जावन 60-62 वर्सां जालीं आमचे जे ट्रायबलांक खंय तरी वंचीत दवरलेले आसा आनी हे नीज गोंयकार मुळावे जशे हांगसर जे तेंची जनरेशनां सोंपली आनी हांगचे तेंचे जमनीचे अधिकार सुद्दां खंय तरी पत्त्यार पडलेले ना. म्हणजे आज जो बहुजन समाजाचो जो लोक आसा ट्रायबल जावं बहुजन समाजाचो लोक आसा हो खंय तरी अक्षरशः शेणलेलो आसा आनी जे उमेदवार सुद्दां दितात ते खंय तरी आज कोणाक तरी बायपास करून जे व्हडले व्हडले डोनेशन दिल्ले लोकांक जी BJP पार्टी जे उमेदवार घोशीत करता हे खंय तरी वेगळे तरेन आसा आनी हांव ट्रायबलां कडेन मागता जो आज तुमचो खंय तरी विकास जावं खुटला जो विकास जावपाक खंय तरी कोणी तरी आडखाटी हाडल्या हेजेर आमी ठाम आसा निर्णय दिवपाक आनी आमचो जो विकास जावपाक जाय हेजेर आमी ठाम आसा देव बरें करूं. आनी हे कितें जे गजाली आसल्यो ते मार्गार लागतले. विनायक बाब आमचे बरोबर आसा आनी तो कंटिन्युअस जेन्ना जेन्ना आमी हांगा येता जावं ते हे भुरग्यांनी आमचे विनायक बाब आसा प्रेमानंद आसा मागीर आमचो प्रशांत पागी आसा मागीर आमचे जे भुरगे आसा तेंच्यांनी हांगा खूब एफर्ट घातले हो गांवांत भोंवपाक सगळ्यांक खबर आसा की हांगा येवन हे करता आनी जे आपलो गांव कंप्लीट जालो म्हणून सांगता तांकां लागून विनायक बाबा कडेन हांव मागता की तेणें सांगचें की कशें तरेन लोकांचें जगणें आसा हांगा मुद्दम सांग. नमस्कार. आयज आमी गांवडोंगरी वाठारांत भोंवताले भोंवता आमी ह्या जाग्याचेर पावले करव्या ह्या जाग्यार पूण आमकां खरेंच दुख्ख दिसता जेन्ना आमी जाग्यार पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ह्या जाग्यार वचपाक सारको सादो सुविधा ना सारकी रोड ना तशेंच लायटीची वेवस्था ना तशेंच तुमी पळोवपाक शकता हे जे ड्रम
ते हांगा भरून दवरलाय. तेमकां फक्त टँकराची वेवस्था, एक उदकाचें सादें कनेक्शन ना. हे कित्याक ना? खरेंच दूख दिसता मनाक जे पळोवन. आमी रावताय दुसरी बागा, पूण जेन्ना आमी गांवडोंगरी सारकी बागा पावताय, जेन्ना आमी तेंची परिस्थिती पळयताय, जे हाल पळयताय, खरेंच मनाक दूख दिसता. पूण हो खरें म्हणल्यार सांगपाचो लोकांनी विचार करपा जाय. हे अशें कित्याक जाला? इतलीं वर्सां आमी ओगी रावले, पूण हेचे फुडें आमी ओगी रावचे नाय. आमी खंय तरी आतां उठपाक जाय, आवाज करपाक जाय. आनी जो मेरेन आमी आवाज करपाना तो आमचें कांय जावचें ना. तो म्हणटा सगळ्यांनी आतां चिंतपा जाय, कितें तरी करया फुडें. आनी ज्या आतां लोकसभा इलेक्शन आहा, ह्या लोकसभा इलेक्शनाक आमची आजी पार्टी हांव सगळ्या कडेन मागता की तेमी जाता तितले सपोर्ट कराय. ना जाल्यार आमकां अशेंच उदका खातीर, लायटी खातीर, सगल्या खातीर रडचें पडटलें. जर तुमकां दिसता आमकां मुखार बरो फुडार जाय, आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण जाय, बरो फुडार जाय, जाल्यार आमी खंय तरी चिंतया आनी आर्जीक मात सपोर्ट करया. नाजाल्यार आमी अशेंच हांगा उरतले. देव बरें करूं. सो तुमी आतां पळयलां जेन्ना आमी आतां काणकोण वाठारांत आसा, सकाळच्यान भोंवता, जे गांवडोंगरी वाठार आतां आमी करवे आसा. सो खरेंच दूख दिसता, कित्याक आयज आमी ते भाऊ मेळ्ळे, भाऊन सगळें सांगलें जे सकयल गांवां उदक कशें घेवन येताले तकलेचे कळसे मारून, आनी आयज ताका 1-2 वर्सां जालीं गाडी येता, पूण तें खंयचें उदक हाडटा कितें आमकां खबर ना. पूण आयज सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, हेच गांव म्हणून तुमच्या दारी. आयज हांगा सरकार पावला, भाऊन सांगला ना म्हणून. फक्त इलेक्शनां येता, वोटींग येता, मागीर कोण येना, इवन कसले फंक्शनां ना, तेंची खबर घेवपा ना, कांयच ना. आयज खरोच गोंयकार जी परिस्थिती आसा ती खऱ्यांनी वायट जाल्ली आसा. आनी आयज जर पळयता आमी इलेक्शन कॅम्पेन, जे काँग्रेस आशिल्ले पयलीं सरकार, तेणी आमची कांयच केली ना. आतां BJP आसा तेणीच कांयच केली ना. जेन्ना आतां इलेक्शन कॅम्पेन जी आतां लोकसभेची इलेक्शन कॅम्पेनीचेर उलयता तेन्ना आमी पळयता जेन्ना BJP खंय तरी वाठारां वयता, एक देवळां वयता, पांय पडटा आनी सांगता की आमी हो काबार केलो म्हणून, की कॅम्पेन वाठारां काबार केलो म्हणून. तशेंच काँग्रेस खंय तरी वयता, एक खंय हॉलां बसता आनी सांगता की आमी फूल वाड्याची कॅम्पेन कंप्लीट केलो, अशें लोकांक पिक्चर दाखयता. पूण लोकांक सांगूंक सोदता प्रत्येक गोंयकाराक, रिव्होल्युशनरी गोवन्स, क्रांतिकारी गोंयकार तेंची कापस्ताद पळया तुमी. पयर पासून आमी एक बायट दिल्लो, तेन्नाय सांगलेली कापस्ताद हे भुरगे आयज स्वताचे पयशे मोडून आयज हे गांवां आयिल्ले आसा आनी ऑलमोस्ट आतां 7.5 जाल्लीं आसा. इवन आमी 4 टीम गेल्ले आसा. आमचो आमदार आसा विरेश बोरकर, तो दुसरी टीमीन गेल्लो आसा. इवन आमचो प्रशांत पागीत लास्ट टायम कॉन्टेस्ट केल्लो, तो एक टीमी वांगडा गेल्लो आसा. इवन बाकीचे आमचे एक्टीव मेंबर्स आसा किंवा बाकीचे आमकां सपोर्टर गांवच्यान येयल्ले आसा ते आसा. खरें दुख्ख दिसता, कित्याक आयज आमी लिबरेशन जालें, आमचें गोवा खरें मुक्त जाला की दिसना. कित्याक आमकां हे सरकारान फटयलें आसा काँग्रेस BJPन. आनी लोकां कडेन मागता आतां परत तेंचेर जर विश्वास दवरले, आमी खरेंच गोंयकार सोंपतले, गोंय आमगे काबार जातलें आनी प्रत्येक गोंयकाराक ते सोंपयतले. आनी आयज पळयल्या घाटयां ते भरीत आसा. आयज आमची रायट, प्रत्येक गोंयकाराची रायट्स आसा, घाटयां दिल्ली आसा. आयज आमची नोकरी दिल्ली आसा, आमची जागे दिल्ले आसा, आमची बाकीची जॉब्स दिल्ले आसा. आनी अशेंच चालू उरलें जाल्यार ते भायले लोक गोंयां भरतले आनी खरे गोंयकार, नीज गोंयकार म्हणटा आमी, पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन पोगो, जे आमी एसेंब्ली वचून बील मांडलेले ते आमी गोंयकार शेणटलो आनी प्रत्येक हांगा घाटी जातलो. सो आतां लोकांनी चिंतपा जाय. आतां एकूच ऑप्शन आसा तो रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, जे प्रत्येक गांवांनी वयता, लोकांचे विशय आयकता, लोकांचे दुख्ख आयकता. आनी हेच आमी एसेंब्ली वचून आमचो आमदार विरेश बोरकर मांडटा. आनी होच आवाज आमकां बाब रुबर्ट परेरा सावथा आसा आनी बाब मनोज परब नॉर्था आसात. प्रत्येकानी चिंतपाक पडटलें. आयज आमी आर्जी हाडिना जाल्यार आमी गोंयकार सोंपतले. सो सगळ्यांनी हे फावटी आमी फुटबॉलाचेर मत मारून आमी गोंयकार जिखोया आनी आमचो गोंयकाराचो आवाज आमी दिल्ली पावोया. उजो. कितें